Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 अर्गां जेजू, ओगळाप जेजू, महिमा जेजू, स्तुती जेजू, वंदन जेजू, आराधन जेजू, जय जय जेजू. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. बाबा भयणीनो, थोड्या वर्सां आदीं हांव बागेवन जाग्याक गेल्लो. ह्या वेळार आमी ताबर पर्वताक गेल्ले हांव आनी ह्या वेळार आमचे पैकी एक स्त्री त्या जाग्याक पावलीस मागण्यार थंयसर पडली आनी ती इल्ल्या वेळान म्हणाली, हांगाच रावया, बरें जाता. जेजू कसो पेद्रूक आनी रुपांतर जाल्लो त्या जाग्यार, ती म्हणाली, बरें जाता हांगासर, आपर बेसो जागो, हांगासरच रावया इल्लो वेळ, मागया म्हणा लागली. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. बाबा भयणीनो, देवाच्या संगतपणांत रावचें म्हळ्यार संतोश. देवाचें आजीरपण खंय आसा म्हूण थंय शांती आसा, समाधान आसा. थंयसर आमकां देवाचें हाजीरपण भोगता आसतना आमचे कश्ट, आमचे कंत, आमची बेजाराय, आमची निराशा, आमचे सलवणी, आमचें टेंशन हें पुरा पयस जाता. खंयचेय आमकां उडास केना. त्या देवाच्या हाजीरपणांत तो देवाचो पवित्र तो एकरितीचो वैभाव दरबार तो आमकां भोगता आसतना भरती एकरीचें भक्तीपण थंयसर उपजाता. देवाच्या संगतपणांत आजचें रावंक आमकां संतोश भोगता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Daniel प्रवादी ताच्या जिवनांत तसलेंच एक अनुभव भोगता देवाचो. देव ताका दिश्टीक पडटा आनी ह्या वेळार तो पळयता त्या शिंवासनाचेर देव बाप थंयसर बसला आनी हिमाचपुरी ताचीं वस्त्रां धवीं, ताजे तकलेचे केंस कापसा सारके नितळ, ताजें सिंहासन उज्याच्या आंकट्या परी आनी ताचीं चक्रां जळत्या उज्या परी. ताजे मुखार तावन एक उज्याची न्हंय व्हाळटाली आनी हजारांचे हजार ताजी सेवा करतले. आनी 10,000 फावटी 10,000 ताजे मुखार आसले आनी अशें तो अनुभव तो जोडटा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. बाबा भयणीनो, आज आमच्या मुखार तस्सू दळपरांचो देव मनशा रूप घेवन ह्या संवसारांत येयल्लो जेजू हांगासर आमच्या मदें येता. ताच्या वैभवी संगतपणांत आमी करसया. जेजू सांगता पेद्रो, जाकोब आनी जुवांव गेल्ले ताबर पर्वताक आनी थंयसर तें रुपांतर जाल्लें तें घडीत तांणी अनुभव केल्लें. आनी पेद्रो आपल्या पत्रांत तो सांगता, आमी कितें तुमकां सांगता तें आमी काणयो सांगच्यो न्हय, आमी कितें भोगुल्लें तो वैभव सुम्या सांगता, तो वैभव आमी तुमकां सांगता म्हणटा तो पेद्रो. ताच्या पत्रांत तुमी वाचा थंयसर तो दैवीक अनुभव. पेद्रोचें पयलें पत्र, दुसरें पत्र, अध्याय 1 वाक्य 16 तावन 19 पेद्रो सांगता, आमी सोम्याक देखलो, सोम्याचो अनुभव केलो आनी तसो अनुभव आमी तुमकां सांगता म्हणा लागलो. भाव भयणीनो, आमी आज उंड्या रुपाचे जेजूक आमचे मदें स्वागत करया. आमी थोडो वेळ सोम्या सांगता करसया, ताच्या पवित्रपणान करया. आमचें मोत शांत जाता. आमी मुस्तुदना आमचे कश्ट दोख कनबेतराय आमी हाडून आयल्या. आमी मुस्तुदना ह्या आराधना वेळार आमचे संवसार जिविताचे कश्ट आयल्या. सगळें जेजू तन करता, सगळें तो पयस करता. आमी सगळें दिंबेर पडया, ताच्या वैभवांत आमचो वेळ करसया आनी ताचे पवित्रपणाचो अनुभव आमी जोडया. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೇ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೇ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. सम्या कितल्या वर्त्या वय बाबान तुजे संगी हांवें आसा हांव दानियल प्रवादीक भोगलें तें घडीत दळबारांचो सर्वेस परू आंजांच्या कोरांच्या मोदें जळत्या उजेच्या आकट्या मदें दैवीक प्रकाशा मदें त्या शिवासनार तुजे वैभव मनशांचें जिवीत पवित्र करची पवित्रताय तुजे तान वाळटा सोम्या. अस्कत मनीस आमी आमी एका रितीन पातकी अस्कत सैमाचे सोम्या आनी असलो दलबार पळयल्ल्या वेळार इजाया प्रवादाकी भोगुल्लें सोम्या हांव मेलो तुजे मुखार, तुज्या पवित्रपणा मुखार सोम्या कोण रावंक शकत. किर्तनगार म्हणटा त्या उतरांनी कोण तो त्या तुज्या पर्वताचेर रावंक शकत बऱ्या जिणये शिवाय. वय सोम्या आमी अर्येतली आज तुजे मुखार हजर आसा, आमचें जिवीत कान घेवन आयल्या, आमच्या जिविताच्यो अस्कत कयो आमी घेवन आयल्या, आमच्या जिविताचे समस्ये आमी घेवन आयल्या, आमच्या जिवितांत ती खन बेजाराय आमी घेवन आयल्या, आमी केल्ली पातकां आनी पातकाचे बरे घेवन आयल्या, आमच्यो काळजांतल्यो अस्कत कयो आमी घेवन आयल्या. सोम्या आमी तुजे मुखार कांय न्हय सोम्या, अस्कत मनशां तरी पूण सोम्या तुजो तो दैभव वैभव पळयल्ल्या वेळार पेद्रूक बगलें सोम्या आमी हांगाच रावया. पेद्रूय ताच्या जिवितान मुस्तू ताका कंत आसली भें आसलें आनी हें सगळें कान घेवन गेल्ल्या वेळार ताकाय भोगलें तुजें सांगता आसतना सोम्या सांगता आसचें कितलें संदस्प्रीत, सोम्या सांगता आसचें कितलें बरें. हो संवसार की संवसारांत ते समाजचे सोम्या मुखार सगळे नपयस जातात. सोम्या आमी हांगासर रावचें बरें. हांव तीन तंबू करता तुका मुयजेक आनी एलियाक तुजे सांगता आमी रावता. सोम्या जेजू ह्या मुड्या रुपार तूं हांगासर आसाय. आमची जिवीत आमचें दिसपडतें जिवीत एकलें एक एक दर्शन जिवीत आमचें. आमी कितलीं अस्कत मनशां आमचें दिसपडतें जिवीत आमी कितले बोटी अस्कत कायचें ह्या संवसारांत मागण्या बीन आमी जियेता. अस्कत भवार्थमसो तवळ तवळ पडता तवळ तवळ आमच्या उतरांनी हेरांक दुखयता. आमच्या कुटुंबांत आमी राग द्वेश दवरता, लढाय झगडीं करता. आमचें जिवीत दैत्य बुडी वायट संवय आनी बरयल्लें अस्कत सैम आमच्या कुडीचें अस्कत काय सांपडटा. हें सगळें काण घेवन जेजू आज आमी तुजे मुखार आयल्या. कित्याक सोम्या तुजें पवित्रपण आमकां घट करता, तुजें पवित्रपण आमचो भावार्थ घट करता, तुजें पवित्रपण आमकां समाधान दिता. ह्या खातीर जेजू आमी तुजे सांगता आसा, तुका आराधन करता. ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವಾಗ ಭಯಭೀತಿ ದೂರವಾಗಿದೆ, ಲೋಕವೆಲ್ಲ ಸೌಖ್ಯವಾಗಿದೆ, ದೇವರ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದೆ. ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವಾಗ ಭಯಭೀತಿ ದೂರವಾಗಿದೆ, ಲೋಕವೆಲ್ಲ ಸೌಖ್ಯವಾಗಿದೆ, ದೇವರ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದೆ. ಪಾಪದಿಂದ ಶಾಪದಿಂದಲೂ ಬಿಡುಗಡೆ ನಮಗೆ ದೊರೆತಿದೆ. ಪಾಪದಿಂದ ಶಾಪದಿಂದಲೂ ಬಿಡುಗಡೆ ನಮಗೆ ದೊರಕಿದೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವ ಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವ ಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಅಲ್ಲೆಲ್ಲೋ ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ, कळसांतान आराधन कर. ಅಲ್ಲೆಲ್ಲೋ ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ, देवाचें पवित्रपण आमी भोगया. ಅಲ್ಲೆಲ್ಲೋ ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ, सोमी आमचे मदें आदार आसा. ಅಲ್ಲೆಲ್ಲೋ ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ, दरबारांचो सोमी ಅಲ್ಲೆಲ್ಲೋ आमचे ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ, आमचे काळजां तो आपडता. ಅಲ್ಲೆಲ್ಲೋ ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ, आमच्या पातकांतले तो नितळ करता. ಅಲ್ಲೆಲ್ಲೋ ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ, आमच्या करुणेतल्याचेर तो आशिर्वाद वता. समर्पण करया ताका, आराधन करया, खळसांतान आराधन करया. ಅಲ್ಲೆಲ್ಲೋ जिवीत आमचें समर्पया. आमचे मदें आसा. एकल्याचें आमचें काळीज धांवपडटा. तुज्या कृपेचो व्हाणो व्हाणोन आसा. आराधन मागया सोम्यांची तुजो पवित्र व्हाळोन दी सुम्या ह्या घडये. हर एकल्याच्या काळजांनी आमच्या कुडींनी आमच्या मोदींनी सोम्या व्हाळोन दी तुजी सकत जेजू. सोम्या ह्या आपूण पवित्र करपा वाडय. दानियल प्रवादी सोंदोम कदी तुजे मुखार आमी पवित्र सांगता. तुजी शकत आमचे वाडटे. ಜೀದ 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 ಯೇಸುವೆ ಪವಿತ್ರ ದೇವಲೋಕ ರಕ್ಷಕನೇ, ನಿನ್ನ ಶಕ್ತಿ ಶಕ್ತಿ ಬರಲಿ. ಪವಿತ್ರ ಆರಾಧನ ಶಕ್ತಿ ದೇವರೇ ನಮ್ಮನ್ನು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಸ್ಪರ್ಶಿಸಲಿ. ದೇವಾ ಆರಾಧನೆ. ಹಾಲಡಿಯ ಲಡಿಯ ಹಾಲಡಿಯ ಲಡಿಯ ಲಡಿಯ ಹಾಲಡಿಯ ಹಾಲಡಿಯ ಲಡಿಯ ಲಡಿಯ ಜೀದ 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 ಹಾಲಡಿಯ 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 ಲಡಿಯ ಹಾಲಡಿಯ ಹಾಲಡಿಯ. जेजू आपल्या शिसांक घेवन, जेजू आपल्या शिसांक घेवन दोंगराक गेलो. बापाच्या हाजीरपणांत बापा कडेन उलोवंक तो गेलो. ताजे शिसांक सांगता खाण गेले. जेजू येता आसतना कित्याक थंयसर गेलो? ताच्या मुखार आसले ताजे कश्ट, ताजो पाशांव, ताजो कुरीस, ताजें मरण, हें सगळें ताच्या दोळ्या मुखार आसलें. कितें बापान ताका उगडापें केल्लें की सगळें बापा थोन ताका धीर जाय आसलें, बापाचें सांगतपण जाय आसलें. ताजे जिविताचे कश्ट हें सगळें फूड करूंक एका वटेन ताका मनशां आपली अस्करकाय भोगतली, पूण देवाचें बापाचें संगतपण जाय आसलें. देखून थंयसर तो वेता, तो जाणा म्हजो बाप म्हाका सोडिना, म्हजो बाप म्हाका सोडिना, म्हजो बाप म्हजे संगत आसा, म्हजो बाप म्हाका सांबाळटा, म्हजो बाप म्हज्या कश्टांनी धैर्य दिता, म्हजो बाप म्हज्या कश्टांच्या वेळार म्हज्या संगत रावता. ह्या धैर्यान तो दोंगराक वेता, बापा लागीं उलोवंक, बापाच्या मोगान घट जावंक, बापा कडेन आपले कश्ट वांटून घेवंक. आनी ह्या पवित्र वेळार थंयसर बापा कडेन तो उलयता, रुपांतर जाता. घडी पोर बाबा भयणीनो, आज आमी हांगासर आयल्या, आज आमी जेजू बरी बापा सरचें आयल्या, जेजू सरचें आयल्या, पवित्र आत्मा सरचें आयल्या. आज आमकां तेंच भोगता, आमचे कडेन जिवीत घेवन बापा सरशी वचचें, जेजू तरशी वचचें. म्हज्या जिवितांत जेजू बरी म्हाका दिसपडटा जिवितांत कश्ट मेळटात, म्हाका जिवितांत फुडाराचीं सपनां दसतात, म्हाका म्हज्या कुटुंबाचे समस्ये दसतात, म्हाका म्हज्या कुडींतली पिडा थोडी पटीन दसता, थोडी पटी कांय करूंक तांकां ना, रिणाचें टेन्शन दसता, टेन्शनां चड जातात, भितरले दुबाव सरतात, बाबार्थाची अस्कत काय देवा ती विच्छेन थोडी पटी बेन दिसता. म्हजें जिवीत अशें कितें गे म्हळें हांव निर्पळ जाता गे म्हळें फियर ऑफ फेलियर. जेजू तर शिनेव्या जेजू रुपांतर जालो बापा लागीं उलयतना. आतां आमी देवाचें उतर आयकूंक वेता आनी ह्या वेळार आमी रुपांतर जातले. सक्कड आमी घडये उबी रावया, पवित्र आत्म्याचें गीत आमी गावया, पवित्र आत्म्याची ससा मागया थोडो वेळ निरंतर. पवित्र आत्मा आमचेर देंवूं दी. सक्कड भक्तीन आमी मागया कित्याक पवित्र आत्मो आमकां देवाचें संगतपण लाभयता. पवित्र आत्मो आमची आमची ती देवाच्या मोगाचो उजो पेटा अशें करता. पवित्र आत्मो आमकां सगळ्या देवाच्या मोगांत भरता, आमचें बें पयस करता, आमकां धैर्य दिता, मोतीक समाधान दिता, आमच्या मोतीक उजवाड दिता, आमच्या जिवितांत मुखार वाड दाखयता. 20 वेळा भियेल्ले शीस पर्यांत पवित्र आत्मो देव उल्या वेळार ते सगळे बदल्ले, तेजे बें घडये नपयस जाले आनी ते भायर आयले. उलोवची सकत मेळ्ळी, मोरान पोड करची सकत मेळ्ळी, तांकां दागदवणी बघची सकत मेळ्ळी, उतार उलोवची सकत मेळ्ळी. बियें तांचें नपयस जालें, धैर्यान ते सुम्या परगटोवंक लागले. अजापा करची सकत मेळ्ळी तांकां, हजारो लोकां मुरूक उलोवंक लागले. आज आमकां तो सुसोमी, आमकां तो सुसोमी आज तेज्या शक्तीन भरता. सक्कड आमी आमचें काळीज पवित्र आत्म्याक समर्पया आनी पवित्र आत्म्याचें हाजीरपण ह्या घडये आमच्या काळजांत मागया. सीनाय ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಂದವರೇ ಆತ್ಮದಾಹ ತೀರಿಸಬಾರ ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಪ್ರಿಯ ಭಾವನಾತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಪ್ರಿಯ ಭಾವನಾತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. ಸೀನಾಯಿ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಂದವರೇ, ಸೀನಾಯಿ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಂದವರೇ, ಆತ್ಮದಾಹ ತೀರಿಸಬಾರ ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ. ನಮ್ಮ ಆತ್ಮದಾಹ ತೀರಿಸಬಾರ ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ. ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ, ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ, ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲ ಆತ್ಮನ ಮಳೆ ಸುರಿಸಿ, ಈ ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ಆತ್ಮನ ಮಳೆ ಸುರಿಸಿ. पवित्र आत्म्या आमच्या काळजांनी आमच्या कुडीन तुमच्या वतीन देवून आमकां शुद्ध कर. आमच्या पातकाच्या सवलतांक नितळ कर. पवित्र आत्म्या आमकां तुका देवी स्पर्श आमच्या ते वाडोवंदी. वयर आमच्या तुज्या धन्यान आमकां बरें उलोवचें सकत आमकां दी. ह्या कडेन तुजें उतारे सकत दी पवित्र आत्म्या आमकां नितळ शुद्ध कर. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसों. तुमचे सवय असो. माते प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुमिया. 6 दिसां उपरांत जेजू पेद्रूक, जाकोबाक आनी ताच्या बाबा जुवांक आपणा संगताक घेवन एक उबार दोंगरार वरे विंगड सुवातेक आपोवन व्हरून गेलो. तांचे मुखार तो रुपांतर जालो. ताजें मुखामळ सुर्या बरी परजळ्ळें. ताजें वस्तूर उजवाडा बरी धवें जालें. आनी आपले मोयजे आनी एलिया ताचे लागीं उलोवन आसलेले तांकां दिसले. तो वळ पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, सोम्या आमी हांगाच आसचें बरें. तुका खुशी आसा जाल्यार हांव हांगा 3 तांबो मारतां, एक तुका, एक मोयसेक आनी एक एलियाक. अशें तो उलयतालो तितलोच एक प्रकाशीत कुपान तांचेर दंपान घालें आनी कुपांतल्यान आयकलो एक ताळो, ओ म्हजो मोगासो पूत, तो म्हाका बानवला, ताका तुमी आयका. ताळो आयकून शिशीतले भियेले की ते धरणीर अमतेच शेवटाले. तवळ जेजू तांचे चरशी येवन म्हणालो, उठा, भियेनाकात. तांणी दोळे उबान पळयतना जेजू एकलो शिवाय दुसरो कोणी तांकां दिसलो ना. दोंगरा वयले ते देंवून येतना जेजून ताका ताकीद दिल्ली, मनशा पुता मेल्ल्यान तो उठयसर तुमी कोणाकच सांगिनाकात. देवाची उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. एक गडीभर बाबा भयणीनो एक ल्हानसो नियाळ ह्या देवाच्या उतराचेर आमी करया. जिवीत म्हळ्यार अनुभवांची एक शिंकळ. जिवीत म्हळ्यार अनुभवांची एक शिंकळ. एका शिंकळींत आंकड्याक आंकडे आंकड्याक आंकडे घडसून आसात. 1 2 3 4 अशे फटाफट. बाबा भयणीनो, जिवितांतले अनुभव थोडे गोड अनुभव, थोडे कोडू अनुभव, थोडे आमकां संतोष दितात, थोडे आमकां दूख दितात. स्वभावीक जावन आमी आशेवचे जावन आसा बरे अनुभव मात्र. भुरग्यांक विचारा, कोडू वखद जाय की पुता तुका? नाका मम्मी, म्हाका कोडू वखद नाका. चॉकलेट जाय पुता? वय. कितली जाय पुता? मस्त. आनी आमी कांय भुरग्यांक तावन वेगळी ना. कोडू जाय गे पुता? कश्ट जाय गे पुता? पिडा जाय गे पुता? टेन्शन येयलें जाय गे पुता? नाका. कश्ट नाकात, पिडा नाका, त्याग नाका, वावंट नाका. सुख जाय गे? हां जाय. पयशे जाय गे? मस्त जाय. घर जाय गी व्हडलें जाय, जागो जाय गी मस्तू जाय, संतोष जाय गी डेली जायचे. भावा भयणीनो, आमचें जिवीत मस्त पटी अशेंच. पूण कितें देव आमचें जिवीत कितें करता? भाव भयणीनो, हांवें आनी तुवें चिंतले बरी आमचें जिवीत केदाळे सुखाचे आंकडे नात. एक आंकडो सुखाचो जाल्यार आनी एक आंकडो दुखाचो, एक आंकडो सांकळीचो कश्टांचो जाल्यार आनी एक सुटकेचो, एक आंकडो संतोशाचो जाल्यार आनी एक आंकडो दुखाचो. हो जिवीत असो अनुभव मनशाचें जिवीत तशेंच. बऱ्या मनशांक थोडे फावटी कश्ट मेळटात. फाटल्या 2 दिसां आदीं एक मंगळूरच्या एका पिरगजेतावन एक भयण म्हाका फोन करून सांगता, फादर एका भयणी पासत तुमच्या आराधना वेळार मागा. ती भयण क्रिस्तांव धर्माक कन्वर्ट तर जाल्ली थोड्या वर्सां आदीं, सगळें कुटाम मस्त मागण्याची भयण ती, 40 वर्सां चिल्लर जाली, मस्त मागण्याची, देवाचेर मस्त पातयेन भक्त तिका. पूण आतां तिका ब्रेस्ट कॅन्सर जालां, तें स्प्रेड जालां. आतां डाक्टरान धैर्य ना म्हळां, मस्त कश्टोन आसा, तेजे खातीर मागा म्हणाली. उपरांत एक मिनट मुखार वचून ती म्हज्या लागीं एकच सारयत गे फादर म्हणा लागली. कितें फादर? ती एक भयण ह्या रितीन क्रिस्ता थंय आयिल्ली, देवा थंय इतली भक्त बरी जिणी जियेल्ली, देव तिका बऱ्या अशा तिका तशेंच बऱ्या मनशांक कित्याक अशें कश्ट दिता? तें कॅन्सर तिकाच कित्याक जायचें? हांवें सांगलें ताका म्हजे लागीं जाप ना, जाप आसची जिवीत दिल्ल्या जिविताच्या दातारा लागीं मात्र. तिणें कांय चूक करूंक ना, तिणें कांय वायट करूंक ना, पूण कितें ती भोगता जाल्यार देवाची खुशी, देवाची महिमा. अशें उरतें म्हाका कांय सांगूंक जायना. भाव भयणीनो, जेजू की एक सवाल आसलें ताच्या जिवितांत, ताच्या जिविताचे आंकडे आमचे बरीच आशिल्ले. तो ह्या संवसारान जल्मल्लो, ताकाय कशें आमचे बरीच स्वागत मेळ्ळो, विरोधी मेळ्ळो, बरें मेळ्ळें, वायटय मेळ्ळें, मनशांनी ताका उकल धरलो आनी थोड्यांनी सकला घालें. आखरेक ताचें जिवीत कुर्साच्या वाटेर वचचें पडलें. केन्ना ताच्या बापान ताका कळीत केलें, तुवें कश्ट मरण सोसूंक जाय, आनी ते तो शिसा लागीं वांटून काडून घेता. पुनर ह्या रुपांतराच्या गणिताचे तितके पयले शिसां कडेन तो सांगता, मनशा पुतान मरोंक आसा, मनशा पुताक धरून दितले, मनशा पुताक जिवेशी मारतले आनी तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवंत तो उरतलो. कश्ट ताच्या जिविताचे ताच्या दोळ्या मुखार आशिल्ले आनी ह्या कश्टांच्या वेळार तो तो आंकडो घट करूंक बापा लागीं वता ताबोर पर्वताक आनी थंयसर वचोन आपल्या जिविताचे कश्ट आपल्या बापा लागीं वांटून घेता. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भाव भयणीनो, देखून दोन संगती आयच्या शुभ वार्तेन हांगासर तुमच्या गमना करता. पयलें एक बार दोंगरार वरे विंगड सुवातेक जेजू गेलो. उबार दोंगराक वरे विंगड सुवातेक. मनशाच्या जिवितांतल्या कश्टांक आमकां जाप मेळनातल्या वेळार, आमच्या सवालांक आमकां जाप मेळनातल्या वेळार, आमचे कश्ट भोगतना आमकां तें असाध्य म्हूण भोगल्ल्या वेळार, आमच्या जिवितांत सलवणी आयिल्ल्या वेळार, आमच्या जिवितांत निराशा आयिल्ल्या वेळार, आमी मस्त बावार्थान दंडळिल्ल्या वेळार देवाचें उतर सांगता तुवें खंय वचोंक जाय? उबार सुवातेर. उबार सुवातेर म्हळ्यार बिब्लिकल मिनींग, तो अर्थ देवाच्या हाजीरपणान. उबार पर्वत म्हळ्यार इस्रायल परजेच्या चिंतपा प्रमाणे देव उबार दोंगरार हाजीर आसतालो. होरेब पर्वत या आमी पळयता एलियास प्रवादी मेळिल्लो तो पर्वत, कार्मेल गुडो, अशें ताबोर पर्वत या हेर जायते पर्वत म्हूण सांगल्यार देवाच्या आजीरपणाचो जागो. मनशान देवाच्या आजीरपणाक वचचें हें गरज. भाव भयणीनो, आमच्या जिविताच्या सवालांक आमकां जाप मेळना, जेजूकी मेळना. आनी जेजू खंयसर गेलो? ताबोर पर्वताक. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जेजू ताबोर पर्वताक गेलो, उबार सुवातेक गेलो, बापा जरशीं गेलो. आनी तो जाणा आसलो थंय बाप तुजे सांगता आसा म्हणून. आनी थंयसर पळया त्या उबार सुवातेर थंयसर देवाच्या आजीरपणाक गेलो. दुसरें वरे विंगड. वरे विंगड जिवितांतलें झूज आमी जिखचे जाल्यार आमी संवसारांतून मेकळे जायचे. म्हाका दोन हातांनी ह्या देवक्याक दोन कुशींनी म्हाका थंय जाय हें जाय म्हळ्यार जिवंक जायना. जर तुका देवा सरशी वचूंक जाय, देवसाराचें सांगातपण तुवें सोडीचें, देवाचे पवित्रपणाचो अनुभव जाय, संवसारी जिविताचे सुखाचो तुवें त्याग करीजे. ಒಂದು ಬೇಕಾದ್ರೆ ಒಂದು ಉಚಿತ न्ही, त्याग सोडीजे आमी. देखून वरे विंगड सुवातेक संवसारी राटावळींत पळय देवाचें आजीरपण वरे विंगड सुवातेचेर जाता, थंयसर आमकां विशेश अनुभव जाता. देखून भावा भयणीनो, आमी संवसाराच्या राटावळींत संवसारी वडण्यांत संवसारी आशेंत संवसारी रोमण्यात लब्दवण्यांत आमी भायर येचे, थंयचे आमी सुटका जोडीचे. आमचे अर्दे कश्ट खंय आहात गे म्हळ्यार आमच्या लब्दवण्यांनी. आमकां संवसारी जायचे, सुखी जायचे, कुडीचें आमचें पोटय भराचें, मोतिकी समाधान द्यायचे, सगळें द्यायचे, नांवय द्यायचे, गौरवय द्यायचे, मानय द्यायचे, पयशेय द्यायचे, गरीय द्यायचे, जागोय द्यायचे, सुखी द्यायचे ना. सगळी जायचे म्हळ्यार जायना. वरे विंगड सुवातेक तूं ये, थोडो वेळ देवा संगी करसी, उरलो वेळ तुज्या संवसारांत करसी. कित्याक देवा संगी करसूचो वेळ आमचें बळ. आनी कितें जेजून केलें? जेजू थंयसर रुपांतर जालो, बापा लागीं उलयलो, तेजें तोंड परजळ्ळें, तो तेजें तोंड धवें जालें. ताका मात्र न्ही, तेजे सांगाता शीस आशिल्ले तांकांय पळया अनुभव जालो. पेद्रू म्हणालो आमी हांगात रावया, हांगात रावया, भारी बरें जाता, बरें जाता, फाटीं वचचें नाका, हांगात रावया. भाव भयणीनो, देवाच्या अजीरपणान आमकां भोगाचें, हांगात रावया, हांगाच रावया, हांगा आसा समाधान, हांगा टेन्शन ना, हांगा तुजी पीड आसा म्हणली भगना तुका देवाच्या अजीरपणान, हांगाच रावया. देखून देवाच्या अजीरपणांत आमकां शांती मेळटा, समाधान मेळटा, सुटका मेळटा, भलायकी मेळटा, धैर्य मेळटा, मोग मेळटा, जिवीत आमकां हाळू जाता, आमचे कुरीस हाळू जातात, लब्दणेत आमी भायर येता, बंद येता आमी सुटका धरता, देवाच्या कृपेन भरता, देवाच्या मोगान जळटा, आमचें जिवीत पवित्र जाता. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. आमी अंगास आसचें बरें. थोडो वेळ आतां आमी जेजू कडेन आमी सांगया, स्वामी आमी हांगास आसचें बरें. त्याच पवित्रपणांत आमी जेजूचो अनुभव आतां जोडया. पेद्रून म्हळें, सोम्या आमी हांगास आसचें बरें. हांव 3 तंब बांदतां, एक तुका, एक एलियाक आनी एक मोयजेक. आज आमचें जिवीत ह्या घडये बाबा भयणीनो आमी सोम्या कडेन ह्या दोंगरा ताबोर पर्वत आज हे आराधनाचो जागो, हो ताबोर पर्वत आज हें पवित्र सक्रमेंताचें आराधन आयच्या ह्या घडये म्हज्या वांट्याक पवित्र ताबोर पर्वत. आज आमचें संवसारी जिवीत सोडून आमी एक घडी भर 1 घंटो सुम्या संगता करसंग वरे विंगड सुवातेक आयल्या. जेजू बापा कडेन उलयतालो, आतां आमी हांगासर जेजू कडेन उलोवंक आयल्या, जेजू कडेन उलोवंक आयल्या, जेजू कडेन आमचे कश्ट सांगूंक आयल्या, जेजू कडेन आमच्या जिविताची दूख वांटून घेवंक आयल्या, जेजू कडेन आमच्या जिविताच्यो अस्कत काय आमी सांगूंक आयल्या, जेजू कडेन आमच्या सकट बांदड्यांत सुटका दवरच्याक आयल्या, जेजू कडेन आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद मागूंक आयल्या, जेजू कडेन आमच्या कुटुंबांतले सगळे प्रॉब्लेम आनी समाजचे तोंदरे सकट निवार म्हूण सांगूंक आयल्या. जेजू कडेन सोम्या आमचें काळीज जिवीत नितळ कर, मेळ्यान पाताक कोटेपण राग मोसर जिद्द हागी आमचे संवसारी लब्धुनी वायट खोटेपण आमी बरोवन गेलो. सोम्या मेळी जाल्या खोटी जाल्या पवित्र कर आमकां म्हण सांगूंक आयल्या आमी जेजू कडेन. हे घडीभर आमी तेजे कडेन उलोवया, जेजू कडेन आमी पवित्र आमच्या तेजें पवित्रपण आमी बघया. ह्या घडये दैवीक अनुभव आमी चडया. थोडो वेळ गीत आमी गाता आसतना ह्या घडये सगळें आमचें मत काळीज सगळें आमी सोम्याचेर दवरया. परतें मन आमचें थोडो वेळ क्लीन आमचें मत सगळें जेजूचेर मात दवरया. आमी गांवचें गीत सगळें तें काळजांतान गावया. जेजूक आमचें जिवीत आमी समर्प्या. ह्या घडये तसो अनुभव आमी सोडया. तुझे लागीं आयल्या ये सोम्या, तुझे लागीं आयल्या ये सोम्या, तुझे लागीं आयल्या ये सोम्या. तुझे लागीं आयल्या ये सोम्या, तुझे लागीं आयल्या ये सोम्या, तुझे लागीं आयल्या ये सोम्या, तुझे लागीं आयल्या ये सोम्या. महिमानी स्तुती तुका जावं सदां, महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदां. तुझे लागीं आयल्या ये सोम्या, तुझे लागीं आयल्या ये सोम्या. कृपे सागोरा दर्शन दी, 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 कृपे सागोरा दर्शन दी. राया सर्गीच्या दर्शन दे, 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 राया सर्गीच्या दर्शन दे. तुझ्या लागी आयल्या ये सोम्या, तुझे लागी आयल्या ये सोम्या, तुझे लागी आयल्या ये सोम्या. ओय सोम्या, आमी तुजे लागीं आयल्या. सोम्या, संवसारी जिवनाच्या कश्टांतले तगोन मोतीच्या बेजारायो रात आनी दीस बघून कुडीच्या पिडेचे कश्ट, शिरांच्यो ओडी, आमच्या कुडीच्या विश्वांची दूख बघून सोम्या तें सोसून आज तुज्या लागीं आयल्या. सोम्या, आमच्या कुटुंबांतली जिवितांतली वारे वादळां समाधानान जिवनांतल्या वेळार आमच्या कुटुंबांत आयिल्लें वादळ आमचे कुटुंब आयतना सोम्या हांव कंगाल जालो. सोम्या, बरें एक जिवन जिवनांतल्या म्हाका ह्या संवसाराच्या वट्टेनी म्हजी सपनां कोसलोन पडटना हांवें चिंतलें सकट विरोध जातना हांव सगळें धरणीक शेवटलो. सोम्या, हें जिवीत मस्त जिवंक कश्ट म्हूण भोगता. सोम्या, म्हज्या सुजिवितान देवा कित्याक हे कश्ट दिताय की म्हणलें सवाल सोम्या हांव जायते फावटी विचारता. म्हज्या काळीत बावरतान दंडाळटा हांव पडटा की म्हणल्यार म्हाका भोगता. सोम्या, तुका हांवें भोगुरलें कुरीस कसो वावोवचो, कारवारीचो दोंगर कसो समकोचो, जर्मनाचे मान कशे खावचे, बारादी कुरीस कसो वावोवचो, त्या कुमकुर्साचेर ते हात पांय कशे खिळोंक दिवचे, ती दूख कशी सोंसची, त्या कुर्सार 3 घंटे कशे उमकाळचे, त्या मनशाच्या आत्माना मदें हांवें कशें कुर्साचें मरण मरचें. ओय सोम्या, तुज्या जिवितांत तूं कश्टलय, वळवळलय, निंदा भोगली, सलवल्लय सोम्या, आनी ह्या खातीर तुज्या जिविताचे कश्ट दोळ्या मुखार दवरून बापा लागीं गेलोय. सोम्या, आज आमी तुज्या मुखार आयल्या, आमकां हांवें भोगता तुजी बरी. सोम्या, जिविताचे कुरीस कशे व्हांवोवचे, रिणाचो कुरीस, पिडेचो कुरीस, भुरग्यां वाडोवचो कुरीस, गत गुपच्या जिवितान आमकां तुवें दिल्ली जबाबदारी, कुटुंबाची जबाबदारी, समाजाची जबाबदारी, हेरांक कुमोकाची जबाबदारी, थोडे फावटी घरांत ते कश्ट कशे सांबाळून व्हरचे, मनशांक कशें धैर्य दिवचें, म्हजे आजकाल आसल्यांक कशें पोसचें. सोम्या, एक एक चिंतना म्हज्या आंगांत शिरशिरो येता, म्हजें आंग गमता, म्हाका म्हज्या म्हजो घाम सुट्टा. सोम्या, भियेता, न्हीद पडना, टेन्शन येता, म्हजे पिडा दोस्ताना. सोम्या, हांव पुरतो सुरवता, हात पांय येनात. सोम्या, मग तकली आटे पावना, म्हजे कश्ट आटापून तकली पावना, हाता पांयच्यो शिरो अस्कत जातात, हाता पांय बळ ना, उठून बसून जायना, चलोंक तांकना. सोम्या, कसल्या परिस्थितीर आसा हांव जिवीत कशें फुड करूं, मुखार कशें वचो सोम्या जेजू, हांव तुजे लागीं आयलां, तुजे लागीं आयलो सोम्या. ह्या घडये म्हाका दर्शन दी सोम्या, तुजें म्हाका दर्शन दी. एक चरणां आमी परत्यान गावया तें गीत, सोम्या म्हाका दर्शन दी. मागा ह्या घडये देवाची कृपा मागा सोम्या. तें दर्शन म्हळ्यार केवळ पळोवचें न्हय, सोम्याच्या कृपेचो वाडो. ही उतरां आमी गायत आसतना सोम्याची कृपा आमची देव वाडोवन दी, सोम्याची सकत आमची देव वाडोवन दी, आमची काळजां गूण करून दी, कुडीच्यो पिडा गूण करून दी, मतीक समाधान दिवन दी, आमच्या घरांत समाधान जावन दी, आमचे समस्या परिहार जावन दी, आमच्या बंधनांत सुटका मेळोवन दी, वायट आनी खोट्या संतीक आमचे जावन पयस करून दी. मागीर आमी सोम्या सोम्या तुजें दर्शन आमकां तो दी. कृपेसा गोरा दर्शन दी, कृपेसा गोरा दर्शन दी. सक्कड म्हणया, कृपेसा गोरा दर्शन दी, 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 कृपेसा गोरा दर्शन. राया सर्गीच्या दर्शन दी, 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 राया सर्गीच्या दर्शन. तुझ्या लागीं आयल्या ये सोम्या, तुझ्या लागीं आयल्या ये सोम्या, तुझ्या लागीं आयल्या ये सोम्या. मागया भाव भयणीनो, ह्या घडये थोड्यो गरजो आज आमच्या संगता आसा. आज विशेश रितीन लिस्बनांत जागतीक युवा संमेलन चलोवन आसा. सगळ्या संवसाराचे युवा सण थंयसर जमो जाल्यात. सागरा बरी युवा सण आज आमच्या भविश्याचो भरवसो, ते आमच्या कुटुंबाचो भरवसो, मुखल्या जिविताचो भरवसो. आज ह्या जागतीक युवा सणा युवा दिवसाक आदार जाल्ल्या तरणाट्यांनी देवाची कृपा बरोवन दी. पाप सेवेचें मीस जालें आनी त्या मिसां आतां दैत्यानी तांणी भाग घेतला आनी त्यास जसो युवा आसना ती देवाची कृपा बरोवन दी. आनी हांगासर फाटीं गांवाक येता आसतना तांच्या तांच्या गांवाक देवाची सकत कृपा आनी बऱ्या जिविताची ती दैवीक सकत तांकां देव दिवं दे म्हणून आमी देवा लागीं मागया. जेजूच्या नावान बापा ही मागणी करता तुका. मागीर आमी प्रत्येक तरान याजकां खातीर आज सांजुआ मरिबी यान्नी हाचें पेस्त याजकाचो पात्रोनो, एक सादो याजक 3 पावटी सेमिनारींतान फाटीं दडल्लो. तुका पाद्राप जावंक जायना म्हणलें बिस्पान ताका, तरी पूण देवाचेर भरवसो दोन याजक जालो. याजक जालो मात न्ही, खंयच्या एका हळ्ळ्याच्या पिरगजे कोण्णी वसनांतल्या कडेन ताका धाडलो आनी ती पिरगज ताणें देवाचें शब्दान परिवर्तन केलें. कितल्या पयस पयस तावन लोक त्या हळ्ळेक येतालो मागोवंक, त्या पाद्रापा कडेन कुमसार जावंक. भाग्यवान पाद्राप तो जालो. मागीर आमी आमच्या पाद्रापां खातीर आमकां बगेवन पाद्राप जायचे. आज आमच्या लोकांनी देवाची कृपा जोडूंक यादका लागीं वसचे. आमच्या लोकांनी कुमसार जावन देवाचे ती कृपा जोडून पातकेचे बक्षणे जोडून यादका लागीं वसचे. आमचे याजक भाग्यवंत आनी पवित्र जायचे. संवसाराच्या वशात हांव तांकां सुटका मेळचे. मागया सोम्या आमच्या याजकां पवित्र कर. जुवांव मरी बियान्नी बरी तुका तुका तुजे सरशी लोकांक व्हडचे तसले तुजी कृपा तांकां दिवचे तसले याजक तांकां कर म्हण आमी तुजे लागीं मागता. जेजूच्या नांवान बापा ही मागणी करता तुका. मागीर आमी मणिपुरांत शांती जावच्या खातीर, भारतांत शांती जावच्या खातीर ह्या दिसांनी मणिपुरांत आनीक शांती जावंक ना. कालच्या दिसाय परत्यान गलट वतलो. कितले जाण घायले, कितले सर ह्या दिसांनी दीस परते संघर्श चलता, हो उज्या बरी समस्या चलता. सरकार आनीकी नालक्षर आसा. सोमया जेजो ह्या मणिपुरान तुजी कृपा वाडय, थंयसर समाधान आसचें कर. ह्या दोनी पंगडा मदें आसली दुस्मान काय कान बुडय जेजो, तुज्या आमलीक रक्तान संग सोमया तांकां नितळ कर आनी तांकां संगता हाड आनी थंयसर ती हिंसा, राग, द्वेश ताचो उजो पालवय म्हण तुजे कडेन मागता हांव. जेजूच्या नांवान बापा ही मागणी करता तुका. सर पिडेस्तां पासत मागया. कितलेशे पिडेस्त आमच्या मागण्याची गरज आसा. पिडा विविध नमुन्यांची कश्ट जातात, वळवळटात. थोडीं खाटयेर आसात, थोडीं घरांनी वळवळटात, थोडीं आस्पत्रेंत वळवळटात. थोड्यांची चिंताजनक परिस्थिती, कॅन्सर पिडा आनी मारेकार पिडा, कितले कश्ट जातात. आज आमी मागया सोमया ह्या मारेकार पिडेन आनी विविध पिडेन कश्टांच्या आमच्या भावा भयणींक जेजू तुका भेटयता. तुजें अमलीक रागात तांचेर वाळयचें सो पिडा कान उडय, तुज्या शक्तीन तांकां बर. सोमया जेजू ह्या संवसाराच्या झुजांत तांणी कुडीच्या पिडेच्या झुजांत सोमया झुजून जैतवा जावं तांकां कृपा दी म्हूण मागता हांव. जेजूच्या नांवान बापा ही मागणी करता तुका. सोमया एक बयण आज आमी उडो सांगली, ब्रेस्ट कॅन्सर पिड्यान मस्त कश्ट आसा. तुज्या दी काकुळटी पसत मागता सोमया. डॉक्टरान असाध्य म्हळ्यार तुका खंयचें असाध्य न्हय. ह्या भयणीक आपड जेजू. एक भयण कुलशे करता तुज्या पुताक हे बरी शैरीक म्हणून मागता सोमया. तुजी बिरमत भाव. थोड्यांनी PSCL म्हणल्यार संस्थान पयशे इनवेस्ट केल्ले आनी ते पाटी मेळच्या खातीर झुजोंक तांणी योजन केलां. हे यशस्वी जावन तांच्या कश्टांचे पयशे पाटी मेळशी कर म्हूण सोमया मागतात. फजीर तावन एक भयण तिचो पूत पर गांवांत आसा, दोनी गांवाक येवन सोडिना. ताजो पासपोर्ट आताक मेळोन बेगीन ताणें पाटी येवंक जावच्या खातीर सोमया मागता. पेरमनूर एक भाव ताचो भुरगो सामुएल ताणें बरें करून शिकोवंक बरें परिश्रम बरें शिकोवंक बरें मास काडून मागता सोमया. एक भुरगें 3 दीस तावन ताका वोंक आसा आनीकी वोंक रावना. सोमया ह्या भुरग्याची काकुळट कर, हें भुरगें ताका बरी भलायकी दी सोमया. एक भयण कॅनडा आशिल्ल्या आपल्या पुताक एक बरें काम मेळोंक मागता. 3 वर्सां जालीं आनीक काम ना, टेन्शनार आसा. सोमया एक बरें काम ताका मेळशें कर. एक भयण तिच्या पोटान जाल्लें कॅन्सर गूण जावच्या पासून मागता. सोमया तिका आपड आनी गूण कर. एक भयण उस्मणीच्या पिडेन कश्ट जाता कठीण आनी ती बरी जावंक मागता. सोमया तिच्या पांयाचें बोट दुखतें ते गूण केलाय आनी तिजी हेर पिडा गूण कर. बचपेतां सरेश आनी जास्मीन भुरग्याच्या देणें आपसत मागता. सोमया एक भुरग्याचें देणें तांकां तूं लाभय. एक भयण पोलंडा वचून विसा मेळोंक बऱ्या तरान जावच्या पसत मागता. मुस्तू तेम राखून आसा ही विजा येवच्या खातीर ही विजा मेळशी कर. बैंदूर एक भयण एक बरी सैनीक मेळच्या खातीर मागता सोम्या एक बरी सैनीक जिणें सांगाती तिका फावो कर. एका भावाक वर्टेगो प्रॉब्लेम आसा आनी तो प्रत्येक तरान पिरायली जावन येता आसतना मस्त कश्टून आसा बरें ताका ताका गूण आमच्या पासून जेजू आपड ताका किन्नी गोळी एकलाचो जागो बऱ्या मुलान मुग बी घेवन वचोंक आनी तेजे पावतेन डॉक्युमेंटेशन जावचे पासून मागून आसा सोम्या हे जाग्याचेर आशिर्वाद घाल. बेळगांव पावस डिसोदा आस्पत्रेंत आसा लंग्स इन्फेक्शन जावन ऑक्सिजन लेवल लो आसा हें चडोवन जेजू ताका बरो कर बेगीन आस्पत्रेंत तो भायर येवचें बरें कर. रोशन डिकॉस्टा म्हणल्यार तरणाट्याक कठीण एक्सिडंट जाला सोम्या आस्पत्रेंत आतां आयसीयूत आसा सोम्या ह्या तरणाट्या मुस्तू फुडार आसा आपड जेजू ताका बरो कर. एक तरणाट्यान मीत मिरवून पिवचें जुगारी खेळचें आनी खेळांतले आनी हेर रित्यान पयशे बी भाड करता सोम्या ह्या तरणाट्याच्या मोती घुसवाड दी आवय बापायची दूख समजशें कर आनी बऱ्या वाटेक परत तशें कर जेजू. एका बायल्या गांवांत आसता एक भाव बऱ्या बऱ्या तरेन पासपोर्ट आतां मेळून फाटीं येवचें तशें गांवांत येवन बरें काम मेळचे खातीर मागता ताजेर आशिर्वाद घाल बळा पिरगजेता न्हू. एक भयण तिका पती जावन परिहार मेळचो मेळच्या खातीर एक मस्त तेम तावन झुजोन आसा तिका जीक मेळोवन दी आनी तिका मेळचो परिहार बेगीन मेळसे कश्टान तें तिका भायर हाड. बोनेलेका भयणीचें लंग्स इन्फेक्शन जावन मस्त कोंकली आनी आनी जे कश्टून आसा सोम्या तिका आपड आनी बरें कर. आनी एकले भयण बोंदेलच्या आयरीन म्हणली तिजी पाट दूख आनी शिरांची दूख आसा ती उबी रावूं तिका जायना सोम्यान जेजू तिका तुजी कृपा मागता तिका बरें कर. एका भावाचें कॅन्सर ऑपरेशन जालां तें गूण जावन बरो जावन येता परत तें बरें जावन पोटाक खाण घेवंक जावचें बरी कर सोम्या. एक भयण आपल्या धुवन लग्नाच्या समस्या वरवीं तिका बऱ्यान ती आयिल्ले वरवीं ती मस्त लग्ना बेसान आयिल्ल्या समस्या वरवीं ती बेस मस्त टेन्शनार आसा बऱ्या तरान तें स्विकार करणं भावार्थ संडिनासतना मिसाक वचोंक आनी तिच्या धुवेकी बऱ्या भावार्थ वाडोवचे खातीर मागता. तशेंच ती धूव डिप्रेशनाक वचून आसा त्या डिप्रेशन तें भायर करचें निराशेन जातलें तिका त्या धुवेक आनी आवयक दोगांयकी सोम्यान जेजू आपड बऱ्या वाटेक तांकां हाड. हाचेर आमी मागता सोम्या ह्या आराधनाक सोम्या जेजू कुम केल्ल्या दानीचेर आशिर्वाद घाल. फुलां दान दिल्ल्या आनी आराधन स्पॉन्सर केल्ल्यांचेर आनी तशेंच डिवायन प्रसार केल्ल्या डिवायन टिवी हाच्या मालकाचेर शिबंदेचेर संगीताच्या भाव भयणींचेर तशेंच विडियोग्राफी केल्ल्या भावांचेर डेकोरेशन केल्ल्या दोन भयणींचेर आनी हेरांचेर हांगासर आराधना कुमो केल्ल्या सर्वांचेर आनी बागेंतल्या आमच्या जेजू तुजो आशिर्वाद घाल जेजू. आमी सोम्यान जेजू ह्या दोंगरार आशिल्लो तो आमकां हापड दिंबेर पडया ह्या घडये सोम्याची कृपा मागया हातुबारया सक्कड आमी मागया सोम्या तूं हांगा आशिल्ली जाल्यार हांगाच रावया आमी सोम्या आमी हांगाच रावया आमकां भोगता सोम्या आमकां आपड जेजू आमी सक्कड आमी सोम्याची सदी करया. Hallelujah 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 hallelujah. Jesus Jesus रूपांतर कर जीवित रूपांतर कर छुटका दीजिए तो दी बरे बराई की दीजिए तो Jesus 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 we love you Jesus Jesus let your power come and heal us Jesus let your holy blood Jesus anoint us Lord touch and heal Jesus let your power come and heal us Lord we believe and trust you you are a master you are a divine healer Jesus we believe Jesus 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 hallelujah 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 hallelujah. येद्या सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया पुर्विल्ल्या त्या रूपा बोला नव्यो रीती आधार्या सोय जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा ससना ससना एका स्थळ्यान दर्शयता तुका दोगांयच्या स्पिरिता समसमीन वाडता. आमेन. प्रार्थुया. हे देवा, विशेष क्रमंत काल तुझ्या कष्टाचो उडास समकत्वे सोडलाय. तुझ्या सोडवणीचो फळ सदांच आमचे ते आमी बुगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. तो जियेतान राज करताय ससनाच्या ससना. आमेन. तुझे लागीं आयल्या येसुम्या, तुझे लागीं आयल्या येसुम्या, तुझे लागीं आयल्या येसुम्या.